प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जॅस्मीन फर्नांडीस आनी हांव कसालसून आयल्या. म्हाका 8 वर्सां एलर्जीक कफची खूब पिडा आसलेली. सगळ्या सिजनमध्ये म्हाका कफ जातलो आनी खूब प्रमाणान कफ जातलो, असो की एकदम उलटे उलटे जातले आनी कसोच तो खंयच्याच वखदान होमिओपॅथीक घेतले, ॲलोपॅथीक घेतले, सगळे वखद घेतले पण खंयच्याच वखदान तो बरो जायनासलो. तर एक फावट ह्या रिट्रीकेन येयल्ली तेन्ना हांवें ब्रदराक सांगलें आनी ब्रदरान मागणें केलें आनी म्हाका ऑयल दिल्लें. आनी जेन्ना जेन्ना तो कफ जाय आसलेलो, जोर करी आसलेलो ना ते ऑयल हांव अशें घशाक खुरीस काडी आसली आनी मागणें करी आसली. आनी थोडे म्हयने गेले, 6 म्हयने गेले आनी अशेंच म्हाका मागीर समजलें की तो हळू कमी जाता आनी आतां तो शार्प कफ बरो जाला, कंप्लीट बरो जाला. आनी ब्रदराक हांव थँक्यू म्हणटा आनी देवाक हांव आर्गां दिता दिनवासतो वागणटा.